Hello friends, welcome to my YouTube channel. सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी तुमकडे म्हणटली आज व्हिडिओ एश करून कित्याक काय म्हण न्यू चॅनलाचेर कितें करूं काय म्हण. सो तेजे फाटल्यान एक मातशा स्टोरी जालोली, सो हांवें ती तुमकां शेअर करूं ना. सो कोणाक कडेन खबर आसतली, म्हजें नांव मॉविन रॉड्रिगीस आनी हांव कुवेट काम करता, कुवेट ड्रायव्हिंगा काम करता आनी आतां सद्या हांव येयलो आहा फ्रांस. सो मुगे कोण ओल्ड सबस्क्रायबर्स आहाय तांकां खबर आसतली हांव फ्रांस येयलो आहा आनी म्हाका आतां ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले येयल्यार, म्हाका 2 म्हयने जाले हिंगा फ्रांसा. आनी म्हगेलो फर्स्ट चॅनल आसलेलो मॉविन रॉड्रिगीस व्लॉग्स म्हणून. सो तेजेर तुमी म्हाका जायतो सपोर्ट केल्लो आनी तुमगेलो म्हाका जायतो तुमी मोगूय दाखयलेलो. सो तुमकां हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, प्लीज म्हाका ह्या चॅनलाचेर म्हगेल्या सबस्क्रायब करे आनी म्हगेलो त्या चॅनलाचेर आतां व्हिडियो येवपा नाय. सो आतां तूं म्हणटली कित्याक काय म्हण, सो कितें सांगू तुमकां. सो तो म्हगेलो चॅनल बंद पडलो आहा आनी म्हगेलो तो चॅनल हॅक जाला. सो आजून आयज पासून हांवें कोणाक सांगलो ना कित्याक कितें जालां आनी कितें तें. सो तो म्हगेलो कितें तरी जालो आनी तो म्हगेलो चॅनल जालो हॅक. सो ताका लागून आसा न्ही म्हगेले व्हिडियो येयनासलेले, कांय येयनासलेले. सो आनी एक्चुली न्ही हांव पयर व्हिडियो करपा आसलेलो न्ही, चॅनल करपा आसलेलो. सो म्हाका टायम मेळना कित्याक आसा हांव मातशें बिजी आसलेलो. सो तेजेर पासून हांवें घालपा व्हिडियो काडून दवरलेले, सो ते पासून म्हाका घालपा मेळ्ळो नाय. इवन हांवें एक व्हिडियो अपलोड करून दवरलेलो, फकत म्हगेलो तो पब्लीक करपा आसलेलो, तो पासून म्हाका करूंक मेळ्ळो ना कित्याक तो म्हगेलो चॅनल जालो डेड जालो. कित्याक तो म्हगेलो कोणें हॅक केलो, आतां ओपन करपाक गेल्यार ओपन जालें ना, कोण तेजी ईमेल I D change केली. सो कोण तो म्हाका दिसता म्हगेलो कोण वळखीचो आसतलो, सो सांगो जायना. आनी हांवें ट्राय केली, जायती ट्राय केली सोदपाक आनी म्हगेलो चॅनल आमकां हाडपा, बट it's जालें ना. सो आतां हांवें चिंतिल्लें सोमतो म्हगेली सबस्क्रायबर म्हाका जातली, सो ताका लागून सोमतो न्यू चॅनल ओपन करता तो बरो, तेजे फाटल्यान आनी टायम पिरियडार केलो परस. सो आतां तुमी सजमता तुमी म्हाका ह्या चॅनलाचेर सबस्क्रायब करता म्हूण आनी तुमी म्हाका ह्या चॅनलाचेर तितलोय मोग दाखयतली जे तुमी म्हाका ओल्ड चॅनलाचेर दाखयता तितलोच. सो म्हाका खबर आहा तुमी म्हाका तुमगेलो मोग दाखयता म्हूण. आनी ते म्हगेले मुट्टून गेले सगळे आनी आतां आनी कांय येना. सो ताका लागून म्हगेले ते हेजे येयनासलेले व्हिडियोज बी येयनासलो, ते खातीर येयनासलेले. आनी आतां हांव ह्या चॅनलाचे पासून एक अशें करून डेली व्हिडियो घालपा ना कित्याक म्हगेलें मातशें आनी एक प्रोब्लम जालेलें. सो तें म्हाका मातशें हांवें हँडल केलें तें, बट अशें करून हांव मातशें आतां व्हिडियो अशें करून 2 दिसान नाजाल्यार 3 दिसान तुमकां व्हिडियो घातलो, अशें करून बारबू दाखयतलो, 2 दिसाचे 3 दिसान बारबू दाखयतलो कित्याक म्हाका न्ही आसा मातशें टायमूय मेळना. सो ताका लागून सो ते व्हिडियो दाखले जाले म्हणटकीर म्हाका एक एक फावटी बरें दिसना, व्हिडियो दाखले जाले एक 15 मिनटां जालें जाल्यार म्हाकाय बरें दिसता मागीर. सो कितें जाता की फावटी टायम मेळना, चान्स मेळना, अशी तशी तें कर तें कर. सो ताका लागून तुमकां ह्या चॅनलाचे व्हिडियो येतले आतां न्यू. सो सजमता तुमी म्हगेलो चॅनला सबस्क्रायब केला आसा म्हूण आनी तुमी म्हगेलो हो न्यू चॅनल सबस्क्रायब करचो. आनी हांवें तें पयलीं शूट करून दवरलां आहाय थंय, तें आनी हांव आतां पयलें एक एक घालयत रावतलो आनी तें पयलीं घाता आनी मागीर ते मागीर मुखार हांव न्यू न्यू घातलो. आतां काडून दवरलो आहाय 2 3 4 5 कितू काडून दवरलो आहाय. सो हांव ते तुमचे कडेन आसा न्ही ते शेअर करता पयलें आनी मागीर उरलो मागीर हांव दाखयतलो. ओके, आनी आनी ह्या चॅनलाचेर हांव डेली घालपाक, इवन if म्हाका चान्स पडलो डेली घालपाक जाल्यार डेली येतले, ना जाल्यार 1 2 गॅप सोड येतले. आनी कोण न्यू आहाय तांकां सांगता म्हगेले हांव म्हगेले ओल्ड चॅनलाचेर हांव म्हगेले हिंगा लायफ दाखयतालो, म्हगे कुवेट म्हगेले ड्रायव्हरा लायफ कशें करून आसता तें दाखयतालो. सो कोण न्यू आहाय तांकां सांगता. सो हांव म्हगेलें तें म्हगेल्या ओल्ड चॅनलाचेर म्हगेलें आख्खें लायफ अशें करून आमगे कुवेट कितें काम करपाक पडटा, कुवेट ड्रायव्हरा आमकां कितें करपाक पडटा, कशें करून आसता, कितें करताय तें सगळें दाखयता. आनी I hope तुमकां तें लायक जाता आसता म्हूण. आनी आनी म्हळ्यार जो कोणें म्हगेलो चॅनल हॅक केला ताका सांगता, be happy in your life. हांव कांय म्हणा, तुगे सदां बरें जावं आनी देवान तुजेर आशिर्वाद घालूं भरपूर. म्हगे चॅनल हॅक जालो बाबा म्हाका कांय ना, हांवें तशें करून हांव डिप्रेस गेलो ना आजून कळटा तुका, आनी तुका सांगता आतां दोन उतरां तुका आतां. हांव न्ही तुवें म्हगे चॅनल हॅक केलो म्हूण हांव डिप्रेस जालो ना, कांय जालो ना, म्हाका कांय फरक पडलो ना. कळ्ळें तुका न्ही? तूं कोडे तुवें कोडे चिंतलां आसतलें म्हगे हॅक जालो म्हणटकीर हो टेंशना पडटलो आनी कितें पडटलो. तुवें हॅक केलो आनी कितें करतलो? तूं व्हिडियो घाल, तूं व्हिडियो घालपा जाय मरे घाल, पब्लीक तुजे पयलीं येवपाना. इवन हांवें 2 व्हिडियो पब्लीक केलोले, 2 कोन्न दवरलोले, घायन दवरलोले, फकत पब्लीक करूं ना हांवें. 2 व्हिडियो हांवें घायन दवरलोले, अपलोड करून दवरलोले फस्ट. ते फकत म्हगेले टायम जालो म्हणटकीर ते फकत पब्लीक कोतालो. तितूंतलो तुवें एक पब्लीक केला, एक केलो ना अजून, तो चोयलाय. आनी तेणें तो तुमकां सांगला तेणें एक पब्लीक केलो ना, तो एक एक केलो तेणें, एक केलो ना, तो लास्ट व्हिडियो पब्लीक तेणें केला. So be happy in your life. चया आनी हांव म्हगेली म्हगे आनकोडे हांव स्टार्ट करतलो. हांव फाट सरपा ना आनी हांव भिवपाचोय ना. कळ्ळें न्ही? तूं म्हाका कितले पयशे माग, चॅनल जाय जाल्यार फोन आतां म्हगे व्हिडियो चोय मरे आनी पयशे माग म्हाका. तुगे चॅनल जाय जाल्यार हितू पयशे तितू पयशे, आनी 1 रुपयो दिवपाना, 1 रुपयो दिवपाना, डायरेक्ट सांग हांव 1 रुपयो दिवपाना कोणा. तूं चॅनल हॅक केलो मरे, तुवें म्हाका म्हाका तर ब्लॅकमेल करून तर म्हाका पयशे मागता आनी हांव तुका 1 रुपयो दिवपाना. कित्याक असो हांवें जायत चोयलें, हॅक करतले ते हॅक करतले पयशे मागतले, हांवें जायत चोयलें. हांवें 1 रुपयो दिवपाना, कोणा दिवपाना. कळ्ळें न्ही? हांव म्हगे न्यू स्टार्ट करतलो. कित्याक म्हाका म्हगेले ऑडियन्साचो, म्हगेले सबस्क्रायबराचो, म्हगे यूट्यूब फॅमिलीचो म्हाका सपोर्ट आहा आनी ती म्हाका सोडपा नाय म्हूण म्हाका खबर आहा. कळ्ळें न्ही? आनी आयज हेच सांगता, सांगपा आसलो येयलो हांव, चड स्पेशल व्हिडियो तेका लागून केलाय. आनी तुमी म्हाका सदांच सांबाळ्ळा, कितें बरें कितें वायट म्हणजे तुमी सांगिलां आनी हे चॅनलाचेर तुमी म्हाका सपोर्ट करतली. आनी कितें बरें वो कितें वायट वो कितें हांव रॉंग कोता वो रायट कोता सारकें कोता तुमी म्हाका सांगता म्हूण हांव तुमकां आदींच फुडें देव बरें कर म्हणटा. आनी सोजमता तुमकां व्हिडियो हें जाला आसतो म्हूण, सजमलो आसतो म्हूण हांव कितें सांगपाक सोदता तो आनी सजमता. आनी हो व्हिडियो हिंगा हांव काबार करता. आनी जर तर तुमकां एक लायक मारे आनी कमेंट एक सांगाय म्हाका हें नांव दवरलां सद्या हें चॅनलाचें. सो तुमकां तुमी म्हाका सजेस्ट कराय. सो यूट्यूब न्यू चॅनला नांव कितें दवरचें, सो म्हाका तुमी सजेस्ट केलो जाय. सो हें सद्या आतां टेंपररी दवरलां आनी तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय हें न्यू चॅनला नांव कितें दवरचें. ओके, सो मेळया आमी नेक्स्ट व्हिडियो. आनी म्हगेलो चॅनलाचे मातशें सबस्क्रायब कराय आनी मेळया आमी next video. Till then be safe and ride safe. Tata, bye bye, good night.